Psalm chapter 102 verse 17. निराधाराचे प्रार्थन तो आयकतलो, तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना. Psalm chapter 119 verse 50. तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हूण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. Deuteronomy chapter 28 verse 5. आशिर्वादीत जातलें तुजें दालें आनी तुजें पीठ मळपाचें आयदान. John chapter 10 verse 10. सोर येता फकत सोरूंक जिवीशी मारूंक आनी बिबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन वोमतच्या मापान तें मेळो म्हूण. 1 King chapter 17 verse 7. थोड्या काळा उपरांत न्हंयतलें उदक सुकलें, कित्याक पृथ्वेर पावस पडूंक नातलो. तेन्ना सरस्परान एलियाक म्हळें, ऊठ आनी सिदोनाच्या जारेफताक वच आनी थंय राव. हांवें तेंच्या एका विधवीक तुका जेवण दिवंक सांगलां. King chapter 17 verse 10. तो भायर सरलो आनी जारेफताक गेलो. तो शहराच्या दारवाटा लागीं पावलो तेन्ना एक विधव थंय जळव जमा करतली. ताणें तिका म्हळें, एका ल्हानशा आयदनांत म्हाका पिवूंक इल्लें उदक हाडून दी. 1 King chapter 17 verse 11. ती हाडूंक वेता आसतना ताणें तिका उलो करून म्हळें, म्हाका एक कुडको उंडोय हाड. पूण तिणें जाप दिली, सरस्पराच्या तुज्या जिवन देवाच्या नांवान हांव तुका सांगतां, म्हजे कडेन उकडलेलें कांयच ना. मडकेन मूठभर पीठ आनी बरणेंत इल्लें तेल मात्र आसा. हांव हांगा 2 लांकडां उडके विंचूंक आयल्या. उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक कांय इल्लें तयार करता. आमी तें खातेल्याव आनी उपरांत मरतेल्याव. सरस्परान एलिया उदेशी सांगलेल्या प्रमाणें पिठाची मडकी खाली जाली ना आनी तेलाची बरणी सुकली ना. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सरस्पर भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आपल्या आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुज्या भुंयक फावो त्या काळार पावस दितलो आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्रांक तो रीण दितलो आनी कोणाय कडचें रीण तूं घेवचो नाय. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Isaiah chapter 45 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सरस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोबे आसतलो. न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडयोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलची जाल्यार तूं लासोन वेसो नाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सरस्पोर तुका आशिर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सरस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सरस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव.